आमकां कितलीं उदाहरणां मेळटात. मनशा वरवीं असाध्य जाल्लें देव साध्य करता. मुरयेक तुमी खाण घेया, दादल्या विणें ती गर्भेस्त जाता. हें खंयचें सायन्स या मेडिसीन कोणाकच एक्सप्लेन करूंक आजुनूय जावंक ना. क्रिस्तांतय गोमोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, पेद्रू जेजूक म्हणटा, सगळी रात आमी कश्ट लावन जाल्यार एकच मासली आमकां संपणूंक ना, पूण तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देंवयतां. जाळ तांणी देंवयलें आनी मासलेचे सागोरूस तांच्या जाळांक सांपडलो. कितें पेद्रू आनी हेर शिसांतावन असाध्य जाल्लें तें देवान साध्य केलें, जेजून साध्य केलें. तशेंच मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमच्या जिवनांत सबारपटी असाध्य जाल्लें देव साध्य करता. एक दृश्टांत तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेतां. सुमार 25 वर्सां आदीं बेंगळुरांत घडिल्लें हें घडीत. तें कुटुंब म्हाका भोव लागशिल्लें. ह्या लागशिल्ल्यान त्या कुटुंबाक हांव जाणा जाल्लो. आवय बापूय, दोगां भुरगीं. बापूय व्हडलो इंजिनियर, तो म्हयन्याक लागीं 1.5 लाख त्या दळा तो कमायतलो. पूण ताका एक पाड संवय आशिल्ली की सांजेर अर्दी बोतलपणी ताणें विस्की पिवची आशिल्ली आनी दिसाक 2 या 3 पॅकेट्यो सिगरेट तो ओडटलो. एक दीस ताच्या धाकटुल्या भुरग्याचो चेडवाचो जल्मादीस. हाचें नांव जोसेफ, ताचें नांव लिलियन. चेडवाचो जल्मादीस. वो सकाळीं 5 वरार उठलो. तें 3ऱ्या क्लासींत आशिल्लें. धांवलो आनी माय डार्लिंग, हॅपी बर्थडे टू यू म्हणून ताका किस दिवंक तो मुखार गेलो. चक्षना चेडवान, धाकटुल्या चेडवान, 3ऱ्या क्लासीच्या चेडवान सांगलें, डॅडी तुजो किस म्हाका नाका. ताका बापूय म्हणलो, कितें जाय पुता तुका? आज तुजो बर्थडे. 50,000 ना 1 लाख जाल्यार हांव करसूं न्हू. तुका जाय जाल्यार हांव हाडून दितां. कितें जाय तुका? तें म्हणालें, म्हाका कितेंच नाका डॅडी, म्हाका एकच जाय. तुवें आज म्हाका प्रॉमीस करी जाय की तुजें पियोवणें आनी सिगरेट ओडचें तूं सोडटलोय म्हणून. बापायच्या दोळ्यांत तावन गळगळीत दुकान देंवली. तो म्हणालो, म्हज्या मोगाच्या दुवे, लागीं 10 वर्सां हांव ही पाड संवय सोडूंक हांव मस्त ट्राय करतां, पूण हे जळू म्हज्यान साध्य जावंक ना. त्या दळा तें दू म्हणालें, डॅडी तर म्हाका प्रॉमीस कर. हें डिसेंबरान जाल्लें. येवच्या एप्रिलांत म्हाका रजा मेळटना आमी पट्टाया. तूं म्हाका प्रॉमीस करताय जाल्यार म्हजो आज बर्थडे तुवें सेलेब्रेट करियेत, म्हाका किस दिवयेत. जायत बापूय म्हणालो. आनी ताणें सांगल्या प्रकार ती एप्रिलांत पट्टा गेली. 1 या 2 दीस हाका ड्रिंक नासतना, सिगरेट नासतना रावोंक कश्ट जालें. पूण निमाण्या दिसा थंय आराधन चलतलें आनी फादर मॅथ्यू नायका परांबेल ताणें अशें अजापाच्या विशयान सांगता आसतना एक उतार सांगलें, तुमच्या मदलो एकलो जोसेफ म्हणलोलो, तो आपल्या पाड संवय येतावन, सिगरेट येतावन आनी पियोन येतावन ताका सुटका मेळ्ळ्या. त्या जोसेफ तांतू लागीं 10,000 लोक आसलो कोण ना. त्या तांतू काय कितले जोसेफ आसले कोण ना. वो वगेत रावलो. पूण रेतीर संपूर्ण भायर आयिल्लोसो ताका सज्जाप मुखार एक बीड अंगडी आसली. सिगरेट थंय वस्तू जावन ओडटले. वो जाल्यार पयलें जाल्लो जाल्यार धांवून वचून सिगरेट मोलाक घेवन ओडतो आसलो. पूण आज सिगरेट ओडूंक ताका कितेंच तें भोगूंक ना. घरा आयलो. घरा
ताची विस्की बियराची बारच आसा, व्हडले ओपन आल्मेरास फुडले फूल ऑफ ड्रिंक्स, जाल्यार ताका पियेजे म्हणून भोगूंक सुना. त्या दिसतान सोडुल्लें ताणें आजून जाल्यार आज आपडूंक ना. मोगाचे न्हू, हाका एक निदर्शन. ताणें 10 वर्सां ट्राय केल्लें सिगरेट सोडूंक, विस्की बियर सोडूंक, जाल्यार ताचे तान 7 दीस जावंक ना. पूण कितें ताका असाध्य जालें तें देवान साध्य केलें. एका स्किनान म्हणलें बरी, देवान ताका गूण केलें, ताका सुटका दिली. मोगाचे न्हू, बायबलाचेर आमी एक दिश्ट व्हरून तर आमकां कितलीं उदाहरणां मेळटात. मनशा वरवीं असाध्य जाल्लें देव साध्य करता. देव आमचे थंय वर्ती अजापां करता. थोडीं निदर्शनां तुमकां दिवचीं तर आब्रामाक आपल्या उतार प्रायेचेर इजाक जल्माता. इजाक जल्मातना ताची प्राय कितली? बायबल सांगता ताका ऊर गांवांत देवान आपयतना ताका 75 वर्सां 75 वर्सां जाल्लीं खंय. तर ताका इजाक जल्मातना भविश्य काही 90 जावंक आसतलीं. 90 वर्सां त्या प्रायेर आनी साराय तिकाय भुरगें नातिल्लें. त्या उतार प्रायर दोगांयकी भुरगें जावचें म्हळ्यार मनशा वरवीं साध्य गी, देवा वरवीं तें साध्य जालें. मुंदारून आमी वेता आसतना मोइजे आपल्या बेतकाटेन देवाच्या उतरान तो तांबड्या दर्याक मारता. सगळो तांबडो दर्यो 2 वांटे जाता. खटपाक तो मारता, खटपातार उदक शिरान धरी भायर सरता. देवाक तो मागता, सर्गीन तावन मांडना लोकांक मेळटा. कितलीं अजापां देवाची. मुंदारून येता आसतना जोशवा तो आर्क पेट घेवन याजक जॉर्दान न्हंयक तांचे पाय त्या उदकाक आपडटा आसतना जॉर्दान न्हंय 2 वांटे जाता आनी लोक सोलोन वेता. तशेंच आमी मुंदारून येतना व्हडलें जेरिको पट्टण आशिल्लें, ताका व्हडले पागोर आशिल्ले. कोणाच्यानच ते पागोर देसवाड करूंक जावंक ना. जाल्यार कोणेंच एक हात लावंक ना. सोल्याची आर्क पेट म्हळ्यार देवाकच व्हर देवाचें आजारपण त्या सोल्याच्या आर्क पेटींत आशिल्लें. देवाक व्हर ते 7 बोवाडो घालता आसतना 7वे फावटी ते व्हडले पागोर जेरिकोचे देसवाड जावन धरणी समान जाले. मनशा वरवीं हें साध्य गी मोगाच्यानो. एलियान मागलें आनी सर्गतावन उज्याचो पावस येवन तें बली त्या देवान भस्म केली ताच्या मागण्यान. एलिशान मागलें आनी नामानाचें कोड कोणाकच गूण करूंक साध्य ना. खंयच्या देवाक तो गेलो, कोणाकच तें कोड गूण करूंक साध्य जावंक ना. जाल्यार तें कोड गूण जालें. नव्या सोल्याक येतना परत्यान कितलीं अजापां देवान केलीं. मुरयेकच तुमी खाण घेया, दादल्या विने ती गर्भेस्त जाता. हें खंयचें सायन्स या मेडिसीन कोणाकच एक्सप्लेन करूंक आजुनूय जावंक ना. कित्याक म्हळ्यार दादल्या तावन 23 क्रोमोझोम्स, बायले तावन 23 क्रोमोझोम्स आयल्यार मात्र थंय एक फिटस जाता, गर्भ जाता. पूण हांगा दादल्या विने एका स्त्रियेन गर्भेस्त जावचें म्हळ्यार आजुनूय खंयच्या सायन्स मेडिसीन कोणाकच एक्सप्लेन करूंक साध्य जावंक ना. आनी जेजू जल्मालो थंय, देवूस जल्मालो आनी आमच्या सामान्य मनशा बरी तो जियेलो आनी ताणें वर्ती अजापां केलीं. तर मोगाच्यानो हजारो उदाहरणां तुमकां दिवयेत की मनशा वरवीं असाध्य जाल्लें देव साध्य करता. आनी हेंच आयच्या वांजेलांत आमी पळयता. त्या पेद्रोन आनी जेबेदेवाच्या पुतांनी त्या गेनेसरेंत त्या सरोवर तो गेनेसरेत या गालिलिया म्हळ्यार एकच तो सरोवर, ताका दुसरी नांवां आसात. व्हडलो सरोवर तो.
जॉर्दान न्हंयत तूं वळटा. सगळी रात तांणी मासली पागूंक प्रयत्न केलें. एक मासली तांकां सांपडोंक ना. आनी जेजू सांगता जाळां तुमी देंवया. तांकां बोवार्थच नातुल्लो कांय सांपडटा म्हणून. पूण पेद्रू म्हणटा सोमिया तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयतां. तुज्या उतराचेर तुजेर पातयेवन हांव जाळ देंवयतां. कितें जालें तक्षणच सगळें जाळ तुटोंक म्हणलें बरी जालें. दोनी मासल्यांनी बुडल्यो. मोगाच्यानो आमच्या जिवनांतय अशेंच सबारपटी आमी चिंचें, आमी बुडतांव. आमचेर कश्ट आणवारां पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार आमी देवाचेर पातयेनी सांडटांव, बुडतांव. थोडे फावटी आमकां काम मेळना जावयेत. थोडे फावटी आमकां मस्तू नश्ट जाला जावयेत. ह्या दिसांनी पावस ना, रयतांक आनी मस्तू नश्ट जाला. पूण पेद्रून कशें आपणाक जेजूक समर्पिलें. तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयतां. ताच्या उतराचेर पातयेलो. तेन्ना कशें तेन्ना तूं आनी हांव कितेंय जावं जेजूच्या उतराचेर पातयेवन आमची जाळां आमी देंवयतांव. म्हळ्यार आमी आमचें प्रयत्न करतांव आनी जेजूकूच आमकां सर्वस्व समर्पितांव. तेन्ना तोच जेजू बाळोवक आमच्या जिवनांतय अजापां करूंक शकता आनी आजापां करता. हो भावार्थ आमचे थंय जाय. आनी हाका कितें गरजेचें? पेद्रू म्हणालो म्हजे तांव पयसर सोमिया हांव एक पातकी. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या देवाच्या मुखार आमी वेता आसतना आमकां बोगा जाय की आमी अनितळ, आमी पातकी. आमी पाताक रोडोवन बऱ्या काळजान आनी बऱ्या मनान मागल्यार मात्र देव आमचे थंय अजापां करूंक शकता. देखून जेजून सांगलें उतार तें तुमी जर तर बाली भेटोवंक घेता जाल्यार तुज्या भावा विरोध कितेंय आसा जाल्यार बाली सांड पयलें राजी जा उपरांत ये आनी बली भेटय आनी तेन्ना हांव तुजी बली स्विकार करतलो, मागणें स्विकार करतलो. तर नितळ काळजान उक्त्या मनान आमी जर तर देवा थंय मागलें, बोवार्थान बरोवशान मागलें तर तसो देव आमचे थंय अजापां करूंक शकता. तर त्या जेजू थंय आमची मागणी भक्तीपणान आमी उसारया. कितेंय आमच्या जिवनांत जावं दी तेन्ना आमी पेद्रू बरी जेजूच्या हातांत आमकां समर्पितांव. तोच जेजू आमकां आनी आमच्या जिवनांत वर्ती अजापां करतलो. आमेन.